आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळया खबरो विस्तारान. विधानसभा अधिवेशनाक सुरवात जाल्या. राज्यपालान आडखळी खातीर पुराय अभिभाशण वाचूंक ना. विरोधक काळ्यो फिती बांदून विधानसभेत आयिल्ले. कोळसो नाका ह्या भुमिकेचेर विरोधक ठाम आशिल्ले. राज्यपालाच्या अभिभाशणात कोळशाचेर एकय उतर येवंक ना देखून विरोधकांनी बोवाळ घातलो. In the celebration of Goa Liberation Day. During the inaugural speech, the Honorable President of India lauded the uniform civil. ऑफलायन परीक्षा घेवपाक सोदपी मुख्यमंत्री आयज विधानसभा अधिवेशन घेवपाक भियेता. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय सरदेसायान आरोप केला. कोरोना महामारीक तुमकांच लागता, भुरग्यांचें कितें असोय तांचो प्रश्न. तांचो मिटर आनी धंदो चालूच आसा, थंय तांकां महामारी लागना. बाकीच्या गजाली खातीर तांकां महामारी लागता अशें तांचें म्हणणें. सरकारान गोंय विकूंक काडला. कोळशाचे येरादारी खातीर रेल्वे रुळाचें दोट्टीकरण, तामनार वीज प्रकल्प आणि महामार्गाचे रुंदीकरण हो ताचोच भाग जावन आशिल्ल्याचे विजयाचे म्हणणे. 3 days session is Not at all. The government is using the excuse of the pandemic to kill democracy in Goa. In the bargain, the government has come up with so many laws and conventions, which is not only killing the legislative democracy, but which is ensuring that there is loss to the exchequer. Corruption becomes more vibrant. Swayambhurna and Atmanirbhar in corruption, and this session, 3-day session, is a mockery of the democratic process. 3 days session and तुम्ही खंयची आमी ऑनलायन एग्जामी जावच्यो म्हणून मागताले. हो मुख्यमंत्री ऑफलायन जाय म्हणटालो. हो ऑफलायन जाय म्हणपी मुख्यमंत्री आज सेशन करपाक भिता. कितें म्हणल्यार तो हें सांगता की कोवीड चालू आहा. कोवीड जर आमकां चालू आहा, भुरग्यांक चालू ना कोवीड, हे सगळे डबल स्टँडर्ड वापरल्या. कित्याक सरकार ओपोजिशन सामकें काबार जाल्लें आहा. इतले काबार जाल्ले ओपोजिशनाक पसून म्हळ्यार नंबरांनी काबार जाला. ते काबार जाल्ले ओपोजिशनाक पसून फेस करपाक सरकाराक लायकी ना. तुम्ही खंयचे मुद्द्यांचे स्ट्रेस करतले 3 दीस? आमचे मुद्दे म्हणटा ते पयलीं म्हणटा ते जे सरकारान गोंय म्हणटा विकूंक काडला कोळसो हाडून. डबल ट्रॅकिंग हे 3 लिनियर प्रोजेक्ट्स, लोकायुक्त डायल्युशन, HBA, मागीर नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी, मागीर सगळे जे विशय जे आमी आज पळयता, IIT मेळावली, जंय सरकार लोकांक 60वे मुक्ती वर्साचे 60वे मुक्ती वर्साक सगळ्यान एट्रॉसिटी जी गोंयकारांचेर चड चलयल्या हांकां एक्सपोज करपाक आमी फुडें आसतले. लोकायुक्ताची डिटेल डिस्कशन मागतले. लोकायुक्ताक आमचे बील येता, म्हणजे प्रायवेट मेंबर बील येता, तें डिस्कशन करचेंच पडटलें. सरकाराक नाका जाल्या पसून तें करचें पडटलें. पॅन्डेमीक लागून असेंब्ली फाटी पॅन्डेमीक लागून तेंच मरे कोणाक लागना. खंयच पयशे घेतना खातना गांजे हाडपाक पॅन्डेमीक लागना आशिल्ली. ओल्ड गोवा ग्रेटर पेंजीम PDA व्हरपाक पॅन्डेमीक लागना. पॅन्डेमिकान रिजनल प्लॅनाचे 16 बियाच्यो मिटिंगो जायत आहा. सो तांचो धंदो आनी तांचो मिटर हे सरकाराचो चालूच आहा. थंय पॅन्डेमीक लागना. पॅन्डेमीक लागता उत्तर दिवपाक पडटा तेन्ना. इतलेंच सारकें सिद्ध जाल्लें. प्रमोद सावंताक लोकशाही प्रक्रियेचो विसर पडला. पर्वरेचो आमदार रोहन खंवटेन आरोप केलो. परिकार म्हणटालो वर्सांतले 55 दीस विधानसभा अधिवेशन घेवपाकूच जाय, पूण हांचे उरफाटें जाला. ते वर्सांतले 5 दीस विधानसभा घेतात अशें ताचें म्हणणें. Call about democracy. Unfortunately, Pramod Sawant has forgotten what is democracy. He believes more on his autocratic nature, and he has called only for a 3-day session. 3 दिसाचे sessionan like-minded opposition have come together with only a one call that we should be able to take maximum issues possibly in the next 3 days.
म्हाका दिसता वी शूड बी एबल टू corner the government on couple of issues, not couple, many issues which are very much required to Goa. मोल्या आसूं, मोपा आसूं, मादय आसूं, इलिगॅलिटीचेर आसूं, अनऑथोरायज्ड बांद फोडप, सॅलिनिटीचेर आसूं, सेरुला कोमुदाद आसूं. There are issues of constituency and there are issues of the state. So I think there are issues which are related to environment, there are issues related to overall the state of Goa, the economic condition and the future. So I think there are a lot of things which we need to put together. I just hope that these 3 days will be sufficient enough for us and will be having a time to at least talk to them. I just hope that they don't move on a congratulatory motion to talk about the performance of Pramod Sawant for the next 3 days. इफी झाले इफी कोविड लागला इफी झालं कोविड लागला असेंब्लीकूच कोविड लागता. ZP इलेक्शनाक कोविड लागना, खंयच्या जागा लागना, फक्त असेंब्लीक लागता. आणि अनफॉर्च्युनेटली आय थिंक लिटल वीक ऑपोजिशन समटायम्स अलाउज द रुलिंग टू डू वॉट दे डू. ही दादागिरी गोंयचो लोक पळयता आनी असेंब्ली इज द ओनली फोरम वेर वी कॅन एक्चुअली मेक देम आन्सरेबल. कित्याक आउटसायड द असेंब्ली दे बिकम अनआन्सरेबल. लोक आयुक्त वॉज द ओनली एक्ट विच वॉज पॉसिबल फॉर अस टू टेक देम टू टास्क. तोय तुतलेस केला अँड दे प्रपोज गेटिंग दॅट ऑल्सो. So I think all in all, the government's failures are getting hidden only because they are not allowing us to discuss on the floor of the house, and that the only floor is the assembly. बाप परिकार म्हणटालो 55 days वर्सांतल्यान करपाकूच जाय म्हणून. हांचे वर्सांतले 5 दीस जाल्या. So you can make out the legacy of Parikar also how they are finishing off with this type of non-transparency. Opaque जाला सरकार हो. So are you going to be united in the opposition? Assembly खुबशे विशय आसात. मादय आसा, मोपाचो आसा, मोल्यांचो आसा. The 3 M's are there. Then corruptions which are at an all-time high, crime rates, so many things which are there. I think it is too small of a short of a thing for me to tell here. Too many things are there to discuss. I just hope the assembly goes well to discuss all these issues. Sir, government तुम्ही आता सांगितलं opposition is weak. I wouldn't say opposition is weak. Opposition shouldn't be divided, and I think in this particular thing, a lot of people have taken a call to come together and question the government. So I think we will be being together, we'll be questioning the government on what the issues are. वाळपयचो आमदार विश्वजीत राणे आणि फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय विधानसभा संकुलात कितें तरी उलयतना दिश्टी पडले. विजयान म्हणिल्ल्या प्रमाण ह्या दोगांचो फॉरवर्ड वचपाचो प्लान तर ना न्ही. गोवा 365 खातीर विधानसभा संकुलांतल्यान इर्शाद शेख आणि श्यामचारी. गोंय नगरपालिका दुरुस्ती अध्यादेश फाटी घेवपाच्या निर्णयाचे समर्थन करताना जमनीच्या मुलावणे वयल्यान थारायल्ल्या हाऊस टॅक्स वाडीक मडगांवच्या शेडो कावन्सिलान विरोध केला. मालमत्तेच्या कराराकडेन संबंध आशिल्ल्यो तरतुदी पालिकेचो कर भरप्यांच्या विरोधात आसात अशें तेंचें म्हणणें. राज्याचे वेवसायीक हित सरकारान मतीत घेवन जाय अशें ते मागतात. पालिका दुरुस्ती अध्यादेशाक तशेंच वाडीव घरपट्टयेक मडगांव शॅडो कावन्सिलान विरोध केलो. आपल्या साबार मागण्यांचे एक निवेदन तांणी मडगांवचो आमदार दिगंबर कामत, फातोर्डेचो आमदार विजय सरदेसाय आणि कुट्टरेचो आमदार आलेक्स रेजिनाल्डाक भेटयले. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. मेन इश्यू जो लोकांचो आशिल्लो तो म्हणल्यार जे एमेंडमेंट्स आयिल्ले ते ऑर्डिनन्सा मार्फत तातूंत हाऊस टॅक्स हो सारके कितल्याशा प्रमाणान इन्क्रीज जावपा आशिल्लो. आनी त्या कारणां लागून जेन्ना शॅडो कावन्सिला थ्रू आमी जेन्ना ऑर्डिनन्स आख्खो वाचलो त्या टायमार आमकां दिसून आयलें की जी कॅल्क्युलेशन्स हाऊस टॅक्स जी कॅल्क्युलेशन जावपा आशिल्ली ती मॉडिफाय जाल्ली आहा म्हण ऑन द बेसीस ऑफ रेटेबल व्हॅल्यू by introducing rent, actual rent and expected rent, and on the other hand capital value. So based on the value of the property which includes the value of the land. So हे सगळे कन्सिडर केले जाल्यार रेंटानूच जर जाल्यार 10-15 हजार जाता आशिल्ले लोकांचे हाऊस टॅक्स आनी कॅपिटल व्हॅल्यू म्हळ्यार सांगत नाका. इवन इफ इट इज 0.1 or 0.5% ऑफ द कॅपिटल व्हॅल्यू इट वॉज वर्किंग आउट टू 25-30,000 लायक दॅट. इन केस ऑफ बंगलोज it was even working out to over a lakh if you consider the value of the land also. So jenna 1st-2nd January jenna फक्त इश्यू बाजारकाराचो हायलायट जावपा लागलो तेन्ना आमी ऑर्डिनन्स एक्चुअली आख्खो वाचलो आनी तेन्ना आमकां शॉक जाताले की आमचे जे रिप्रेझेंटेटिव्स आहा ते हाऊस टॅक्साच कित्याक उलयना काय म्हणून. कित्याक हाऊस टॅक्स इज पर्टेनिंग टू ईच एंड एवरी प्रिमाइस विथइन द म्युनिसिपल लिमिट्स and all other constituencies of constituents of the respective representatives. So that is the time we got together and we started having awareness programs all over the city. Kurtori Mandaka, Margaon Mandaka, Fatarda Mandaka.
डिफरंट एरियान आमी हे केले सिग्नेचर कॅम्पेन्स केले आनी हो ऑर्डिनन्साचे जे हे आसा ते हायलायट केले. आमी व्हिडिओजय व्हायरल केले, आमच्या एडवोकेटान व्हिडिओज हे केले एक्सप्लेनिंग all the provisions of these amendments and how it is going to affect. So ह्या भाशेन कितल्याशे लोकांक आमी एडुकेट केले with as far as the ordinance and the amendments were concerned. In spite of that आमकां आमचे रिप्रेझेंटेटिव्सांचो तितलो सपोर्ट मेळ्ळो ना. आमकां कॉल्स येवपाक लागले फ्रॉम अदर म्युनिसिपालिटीज ऑल्सो, म्हापसा जावं, वास्को जावं, कोंकोली जावं, सांग्या म्हणनाका. सो कितल्याशे म्युनिसिपालिटींतल्यान आमकां हे येवपाक लागले कॉल्स आनी आमी तांकांय बी फॉरवर्ड केले आनी त्या लोकांनी गोळ्या त्या रिप्रेझेंटेटिव्सांक विचारलें आसतलें. आज जेन्ना हो अमेंडमेंट ऑर्डिनन्स विड्रॉ केल्लो आहा त्या टायमार वी आर नो डावट वी आर वेलकम दीस स्टँड of the government for withdrawing this ordinance. The loyal taxpayers should not be affected to such an extent. We are not saying that house tax should not be increased, tax वाडची न्हू अशें आमी सांगनात. आमी वयल्यान सजेस्ट केला आमच्या ह्या मेमोरेंडमांतल्यान की जो एक्झिस्टींग मेथड आसा फॉर हाऊस टॅक्स कॅल्क्युलेशन तो बेज व्हॅल्यूचेर आसता. सो तो बेज व्हॅल्यू इल्लो वाडोवपा जाता आनी डिमींग प्रोविजन दवरपा जाता दॅट आफ्टर एवरी 4 years or 5 years ते सर्टन पर्सेंटेजान इन्क्रीज जातले म्हणून यू एडॉप्ट इट इन युअर सिस्टम इटसेल्फ वेर इन आफ्टर 4-5 years इट इन्क्रीजीस टू अ मार्जिनल लेवल. आतां जेन्ना आमी हाऊस टॅक्साचेर उलयतात एवरी टायम जेन्ना गव्हर्मेंटाक दिसता की फंड्स शॉर्ट पडटा त्या टायमार फक्त जे एस प्रिमायसिसाचेरूच भासाभास जाता आनी त्यांचेरूच हो प्रसंग येता वेन इट कम्स टू इन्क्रीज इन हाऊस टॅक्स. फाटी आमी जेन्ना गार्बेज फीज लायल्ले त्या टायमार आमी फाटली 4 वर्सां सांगपा जाता फाटली 4 वर्सां आमी म्युनिसिपालिटीक हें करपा सोदता जागोवपा सोदता की अनएसेस प्रिमायसीस तांकांय घेया म्हण. अनएसेस प्रिमायसीस इन्क्लुडींग स्लम्स जे कांय प्रमाणान वोट बँक म्हणल्यार जाता इन्क्लुडींग गव्हर्मेंट क्वॉर्टर्स साबार गव्हर्मेंटाचे क्वॉर्टर्स आसा मोर दॅन 2-3 थावजंड सुमार तांकां असेसमेंट ना. सो असेसमेंट ना म्हणटरी तांकां सॅनिटेशन फीज लागना, गार्बेज फीज लागना, बट दे आर ऑक्युपायींग, दे आर हँडिंग ओवर वेस्ट टू द म्युनिसिपालिटी बट दे आर नॉट टॅक्स. सो वाय एवरी टायम ओनली द लॉयल टॅक्स पेयर्स शूड बेर द पिंच. You increase your tax net, increase your revenue, and accordingly you can maintain a proper balance in the rates. So this is what we are demanding from the government, from the authorities, but this is not happening. Secondly, why do funds, why do you find shortage of funds? For a simple reason, because there are more scams than development. We expose so many scams, especially in Margao, the fraudulent tenders, the ghost workers. Even the last one was the fraud regarding collection of 8 lakhs meant for providing food for the stranded people during the initial days of lockdown. Our councillors have collected 8 lakhs rupees totally and given in writing saying that they have purchased dry ration, cooked food and served their constituents. We have even announced publicly that anybody in Margao, if they come across such a councillor, please identify that councillor and felicitate that such councillor who has done such noble job. So these are all the issues basically. येता त्या मोसमात कुणयच्या 5 लाख चौरस मीटर भात पिकाची लागवड ऑटोमॅटिक मशिनावरवी करतले, सुदीन ढवळीकरान सांगला. बांद फुटिल्ल्यान मांडवी, जुवारी आनी हेर न्हंयांच्या कुशीक भात पीक काडपी शेतकारांक लुकसाण सोंसचें पडटा. हो विशय विधानसभेत मांडटलो अशें तेणी सांगलें. माधवराव ट्रस्टान वाठारांतली पडंग शेतां कसोवपा खातीर लोकांक सगळे तरेची मजत दिवपाची घोशणा केल्या. कवळ्या शांतादुर्गा मंदिरा कडली शेतां ओंपपाक सुरवात केल्या. त्या वेळार शेतकारांबरोबर सुदीन ढवळीकार आनी कवळेचो सरपंच राजेश कवळेकारान परिस्थितीचो नियाळ घेतलो. आणि शेतां कसाय आणि ही शेतां पळयल्या नंतर म्हाका अशें दिसतालें की ही शेतां चालू जातलीं काय कितें, कारण 13 वर्सां आमी तांचे फाटल्या एकदां आमी निवळ केली चालू करपा वेळार कितें तरी जालें आनी ती चालू करपाक गेले. मागीर नाल्याचो प्रॉब्लेम आयलो म्हणून डाक टू कवणे पर्यंत नालो केलो. फुडलो जो 2 हे आशिल्ले 4-4 कोटीचे 3 एस्टिमेट आशिल्ले थंय कोणी तरी एक्विशना ऑब्जेक्शन हाडलें आनी ते थंयच उरलें. आनी त्या नंतर जो लँड एक्विशन एक्ट आशिल्लो तो चेंज जालो आनी त्या खातीर फुडलो नालो तो तसोच उरलो. आतां आमी प्रोसेस केला
पूण हे सगळें कित्याक करपाक जाय कारण ही शेतां ही आमी तयार केल्ली शेतां न्ही आमचे जे पुर्वज आशिल्ले त्या लोकांनी ही शेतां सांबाळली आनी अत्यंत कठीण परिस्थितींत ही शेतां सांबाळली आनी आतांचो युवा वर्ग आमचो करना तें पळोवन खंत दिसतालें हांगा आशिल्लें परत आमच्या रामनाथी पाठो पर्यंत जी शेतां आसा जवळ जवळ म्हजे म्हायती प्रमाणे 1 लाख स्क्वेअर मिटर वयर जमीन हांगा इतलीच शेतवड आसा आनी त्या शिवाय परत वयले सायडीन म्हणजे आमचे वेळप डाग ह्या सायडीन आनी अप टू आमचो कोर्ट जो आसा थंय पर्यंत परत 1 लाख स्क्वेअर मिटरचा आनी ही सगळीं शेतां आमी गेलीं 10 वर्सां चालू केली अप टू कोर्ट पर्यंत कोर्ट फुडली पर्यंत आनी त्या नंतर जी शेतां आमकां रावपाक जाय आशिल्लीं ती आमकां मेळना ही पळोवन खंत दिसताली आनी तो दीस आज आमकां उगवलो आज जेन्ना शांतादुर्गेच्या प्रांगणांतलें हें शेत जेन्ना शेतकऱ्यांनी घेवपाचो निर्णय केलो तेन्ना त्याचे बरोबर फुडले सुद्दां शेतकार आयले आमचे कडेन आनी फुडले शेतकार आतां जाता की ना हांव नकळो पूण नक्कीच येता ते पावसांत तरी 100% जातले कारण ते निवळ करता आसतना आमकां थोडो वेळ जाय पूण तरी आसतना आज हे शेतकारांनी जागृती केल्या बद्दल हांव तांचें अभिनंदन करतां आज जरी हांगा चवळीचें उत्पन्न घेवपाचें केलां तरी मुखार बऱ्यो गोश्टी ते तयार करतले कारण पावसांत हे शेत जर तांणी रोवलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता जी उदकाची तुडवो तांकां जातली तूट जातली ती जावची ना आनी त्या खातीर तोही प्रयत्न पावसांत करचो पूण पावसांत आनी एक गजाल आसा म्हणजे ही शेतां बुडटा केन्ना केन्ना तोही प्रश्न आसा आनी पयलीं बुडटा आसतना सुद्दां ही शेतां रोयताले म्हाज्या म्हायती प्रमाणे आनी हांव खरेंच आज आनंदान म्हणजे मनांतलें आज साकार जाता तुमच्या माध्यमांतल्यान जाता हांव शेतकऱ्यांक विनंती करता की आजून खंय शेतां जर उरल्यां आसत सरपंचा पंचाकूय सगळे पंचायतीचे विनंती करता की आजून जर शेतां कोणीय रोवपाक फुडें सरता आसत ताका योग्य मार्गदर्शन आमचे तर्फे मेळटलें एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा तर्फे मेळटलें आनी प्लस तांकां जे यथायोग्य जर गरज पडली जाल्यार आर्थीक आसूं बी आसूं किंवा सारें आसूं हे सगळ्यो गोश्टी ट्रस्ट मार्फत तांकां दिले गेले वतले हे पाट्याचें शेत म्हणटात हे पाटे शेत 14 वर्सां गेली आमी कल्टिवेट करनाशिल्ले तेजी कारणां खूब आशिल्लीं की उदक जेन्ना पॉल्युटेड आशिल्लें तेन्नाय शेतकार सकयल देंवपाक सोदनाशिल्ले आनी त्याच बरोबर आमी हो आमचो कपलेश्वरी बायपास रोड टू शांतादुर्गा टेम्पल हो आमी फूल नालो आमी 5 वर्सां पयलीं घेतलो आनी त्या खातीरूच काही शेती आमची थोडी पेंडींग उरली पूण हे सगळें करता आसतना माननीय सुदीन ढवळीकराचो हातभार हो खूब मोठो आसा जवळ जवळ आमी सगळ्यांत पयलीं सुरवात केली डागान कल्टिवेशन करपाची तेजे नंतर आमी आयले सुरगे भाट म्हणटा ते रतामळा कडेन तेजे नंतर 4 वर्सां जालीं आमी आयले वेळप तेजे नंतर आमी आयले आतां कोवळ्या आनी फुडें आमी वतले म्हाराडीन हे माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाच्या अंडर ही सगळीं शेतां परत एकदां कल्टिवेट करपाचो ध्यास आमच्या आमदारान घेतलेलो आसा त्याच बरोबर तेंचे सपुत्र बाब मितील ढवळीकर हेवूय हांगा येवन गेले हेंच्यांनी हे फूल ह्या शेताची पाहणी केली शेतकारा कडेन डिस्कशनूय केलें आनी तेंची जी गरज आशिल्ली ती मोठी गरज म्हणजे उदकाची दुसरे सायडीच्यान आमचेर फेन्सींग करपाचें आशिल्लें पूण आमी तांकां जवळ जवळ 50 पोल ट्रस्टा अंडर दिल्ले आसा त्याच बरोबर बायंडींग वायर ही सोमारा येतली बायंडींग वायरूय आमी तांकां दितले मागीर तांकां पंप आनी 100 मिटर जशें आतां तुमी म्हटलां की उदकाचो प्रॉब्लेम 100 मिटर पायप हेवूय तांकां आमी मंडे पर्यंत प्रोवायड करतले बाब दुर्गादास गावडे हाणें जालें की जेन्ना अळसांदे घालता ताका उदक चड लागना कमी उदक लागता त्या खातीर ह्या वर्सा तेंच्यांनी अळसांदे घालपाचें डिसिजन घेतलें आनी भात शेती जी आसा ही आमी फुडल्या वर्सा हांगा घेतले गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्ण नायक गोंयांत ऑक्टोबर म्हयन्यांत आंतरराष्ट्रीय सॅपॅक टॅक्रो वर्ल्ड कप अजिंक्यपद सर्त जातली उपमुख्यमंत्री आनी सॅपॅक टॅक्रो फेडरेशनाचो अध्यक्ष चंद्रकांत कवळेकरान सांगलें हो वर्ल्ड कप पोरूं जावपाचो आशिल्लो पूण कोरोना महामारीक लागून तें शक्य जालें ना अशें तांचें म्हणणें गोंयकारांक आमच्या जे स्पोर्ट्साच्या मळाचेर एक भुरग्यांक एक बरी ऑपॉर्च्युनिटी आसा जो सॅपॅक टॅक्रो आमचो जो खेळ आसा हेजे खातीर आमी आयज इंडियेक वर्ल्ड कप म्हळ्यार आमचे इंटरनॅशनल लेवलाचे जे टिमी येतात सगळ्यो ते इंडियेक जावपाचे आसा
आनी ते इंडियेच्या वतीनी जे गोंयांक होस्ट करपाक आयज संदी आमकां मेळटा अशें आमचे ऑल इंडिया फेडरेशनांनी डिसायड केल्लें आसा. हालींच फेडरेशनाचो चेअरमॅन म्हणून म्हाका बिनविरोध म्हजी निवड जाली आनी गोंयांक हे गेले खऱ्या अर्थान गेल्ल्या वर्सा आमी करपाचें आसलें पूण कोविडाक लागून ते करपाक शकलो ना. म्हणटकच ह्या वर्साक आमी हे इंटरनॅशनल चॅम्पियनशीप जी आसा ती गोंयांक घडोवन हाडटले आनी ही गोंयांक घडले उपरांत एक होस्ट स्टेट ह्या नात्यान आमच्या खुबशा भुरग्यांक हेची संदी मेळटली. आयज इंडियेच्या प्लेयर्सां भितर बरोबरच आख्खे वर्ल्डाचे प्लेयर टॅक्रोचे प्लेयर जे आसा ते गोंयांक येतले जेणे करून आयज आमकां आमचे ऑलरेडी ट्रेनिंग म्हणजे वर्कशॉप चालू जाल्ले आसा जे 12 तारखे साकून ते स्टार्ट जाता ते फुडल्या म्हणजे 2 म्हयने म्हणल्यार आमचे वर्कशॉप चालू उरतले. हेजे खातीर आमचे भुरग्यांक आज ट्रेन करप ही आमची सगळ्यात चालू जाल्ली आसा आनी ताका लागून गेली 22 वर्सां गेली 1998 साकून ते आतां पर्यंत हे सॅपॅक टॅक्रो आमच्या गोंयांत आसा आनी तेन्ना साकून आमची संघटना जी आसा हांणी बरी कामगिरी केल्ली आसा आनी ताका लागून अनेक प्लेयर जे आसा ते आयज गोंयांक तयार जाल्ले आसात. तातूंत भितर ही अनेक आमी नॅशनल चॅम्पियनशीप सब ज्युनियर सिनियर अश्यो खुबश्यो घडोवन हाडल्यो आनी हे आयज इंडियेक जे संदी मेळिल्ली भारताक ती संदी आयज गोंयांक होस्ट करपाक संदी मेळटा जे इंटरनॅशनल चॅम्पियनशीप जे आमी डेट आतांच आमी हे जाले उपरांत तेची डेट फिक्स करतले म्हणजे फुडले चड करून ऑक्टोबराक बी आमचे जातले. आनी ही एक ऑपॉर्च्युनिटी आसा आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक जेणे करून खेळा मळाचेर तांकां आपले बरी धमक ते दाखोवपाक शकतात बरें चमकपाक शकतात आनी हांगा जेन्ना ह्या हेतू भितर जेन्ना ते पार्टिसिपेट जातले तेन्ना खुबशे हेतू भितर तांकां बऱ्या पडटले फुडें तेंचे फ्युचर जॉबा खातीर आसता किंवा आनी कित्या खातीर आसता कित्याक हे एक इंटरनॅशनल चॅम्पियनशीप आसा जेणे करून हेचो फायदो आमकां होस्ट स्टेट ह्या नात्यान गोंयकारांक हेचो मेळटलो. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.